आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रा खातीर दुर्गप्रसाद पै हांणी बरोवन सादर केल्लें फोंडेच्यान जिल्ला वार्तापत्र वाचपी देवश्री कामत। राज्य सरकारान गोंयकारांच्या फायद्या खातीर म्हजें घर येवजण चालीक लायल्या आनी तांकां तांच्या घराचो मालकी हक्क दितले आनी गोंयकार सदां खातीर भयमुक्त जातले। फोंडा मतदारसंघातल्या म्हजें घर येवजणे विशीं म्हायती दिवपा खातीर आयोजीत केल्ल्या कार्यावळींत मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत उलयताले। आयज सकाळीं फोंडाच्या रुक्मिणी सभाघरांत ही कार्यावळ जाली। सामान्य आनी गरीब लोकांक स्वताच्या घरांचो हक्क मेळचो हे खातीर सरकारान ही येवजण सुरू केल्या। कांय कायदेशीर आनी तंत्रीक अडचणींक लागून राज्यांतल्या जायत्या घरांचे कायदेशीर हक्क आतां हे म्हजें घर येवजणे खाला मेळटले। योग्य कायदेशीर गरजा पुराय करिनासतना घरां बांदून फाटलीं जायतीं वर्सां ह्या घरांनी रावपी लोकांक घर मोडपाची भिरांत आशिल्ल्यांक हे म्हजें घर येवजण सुशेग दिला। आतां सावन घराची कायदेशीर सनद आनी हेर कागदपत्रां मेळोवपा खातीर थळाव्या पंच वांगड्यांचेर आनी नगरसेवकांचेर आदारून रावपाची गरज ना, पूण सरकारान सुरू केल्ल्या ह्या येवजणेचो पुराय फायदो जावचो हे खातीर सरकार सरकारी यंत्रणा चालीक लायतले, अशें मुखेलमंत्र्यांनी फुडें उलयतना सांगलें। मुखेलमंत्र्यांनी फुडें हे येवजणे विशीं सविस्तर म्हायती दिली। ह्या वेळार फोंडाचे नगराध्यक्ष आनंद नायक, उपनगराध्यक्ष दिपा कोलवेकार, नगरसेवक रितेश नायक, अतिरिक्त जिल्लो अधिकारी विशाल कुणेकार आनी हेर मानेस्त ह्या कार्यावळीक हाजीर आशिल्ले। हे कार्यावळी उपरांत मडकय मतदारसंघातल्या म्हजें घर येवजणेच्या अर्ज वितरण कार्यावळीचें उक्तावण मडकय पंचायत सभाघरांत जालें। ह्या वेळार वीज मंत्री सुदीन ढवळीकार आनी मडकय मतदारसंघातल्या वेगवेगळ्या पंचायतीचे पंच वांगडी आनी सरपंच हाजीर आशिल्ले। सर्गेस्त मंत्री रवी नायक आयज आमचे वांगडा नासले तरी तांचो आशिर्वाद उसगांवच्या बाजार प्रकल्पार आसा। उसगांव हांगा बरो बाजार प्रकल्प बांदचो अशें तांकां दिसतालें, देखून ह्या बाजार प्रकल्पाक सर्गेस्त मंत्री रवी नायक हांच्या नांवान नांव दितले, अशी म्हायती भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हांणी दिली। राज्य शार उदरगत एजन्सीच्या सहकार्यान उसगांव गंजे ग्राम पंचायतीन पंचायतीच्या 7व्या वॉर्डांतल्या बाजार प्रकल्पाची पुनर्बांदणी आनी जीर्णोद्धार करपाची बुन्याद घालपाच्या सुवाळ्यांत ते उलयताले। हो प्रकल्प सुमार 25 कोटी रुपया मोलाचो आसा आनी तातूंत सगळ्यो सुविधा मेळटल्यो। 500 जाणांक बसपाची ताक आशिल्लो मल्टीप्लेक्स सभाघर खरेदी संकुल, तातूंत जायत्यो सुविधा मेळटल्यो, प्रेस रूमूय आसतलो, अशें मंत्री विश्वजीत राणे हांणी ह्या वेळार उलयतना सांगलें। फुडें उलयतना तांणी 5 वर्सां हो प्रकल्प जिसुडा सांबाळटलो जाल्यार पंचायतीक अतिरिक्त पयशे खर्च करपाची गरज पडची ना, अशें मंत्री राणे हांणी सांगलें। उसगांव आनी सत्तरी हांगा सी केअर भलायकी सुविधा सुरू जातली, जाचे खाला अँब्युलन्स आनी 3 भलायकी कर्मचारी आसतले, अशें मंत्री राणे हांणी सांगलें। ह्या कार्यावळीचें उक्तावण मंत्री राणे हांणी केलें आनी उपरांत फळयेचें अनावरण करून प्रकल्पाच्या पुनर्बांदणी खातीर आनी नवनिर्माणा खातीर बुन्यादी फातर घालो। सरपंच संजय उर्फ प्रकाश गावडे हांणी ह्या कार्यावळीक येवकार दिलो जाल्यार गोविंद पात्रेकारान उपकार मानले। भलायकेन भरिल्ल्या आनी समृद्ध जिणे खातीर तरणाट्या पिळगेन गोरवाचें पालन आनी संवर्धन हाचे कडेन स्वरोजगाराच्या नदरेन पळोवचें, अशें आवाहन भारतीय किसान संघाचे शिरोडा ग्राम समितीचे अध्यक्ष सुजय प्रभुदेसाय हांणी केलें। शिरोडा ग्राम समितीन दिवाळी पाडव्याच्या निमतान आयोजीत केल्ल्या सामुहीक गोपुजन कार्यावळीत हाजीर आशिल्ल्या गोमोगींक प्रभुदेसाय संबोधीत करताले। ह्या वेळार ग्राम समितीन गाय आनी वासरां हांच्या मालकांक गोरवांच्या शिंगां आनी गळ्यांत गोरवा संरक्षणा खातीर बांदपा खातीर किरणोत्सर्गी चिकटावपी पट्ट्यो, रेडियम स्टिकर आनी पट्ट्यो वांटल्यो। डिजिटल सुरक्षाक चालना दिवपाच्या म्हत्वाच्या उपक्रमांत स्वामी विवेकानंद विद्याप्रसारक मंडळाच्या वाणिज्य महाविद्यालयान बोरी फोंडा हांगा सायबर सुरक्षा ह्या विशयाचेर जागृताय सत्र घडोवन हाडलें। संगणक क्लब आनी महाविद्यालयाच्या NSS युनिटान फोंडा पुलीस खात्याच्या जोड पालवान आयोजीत केल्ल्या ह्या कार्यावळीचो हेतू विद्यार्थ्यांक जबाबदार डिजिटल नागरिकत्व मेळोवपा खातीर गरजेचें गिन्यान दिवपाचो आशिल्लो। सायबर गुन्यांवाच्या वाडट्या धोक्यांचेर हाजीर आशिल्ले संसाधन व्यक्ती श्री बन्सल नायक PSI फोंडा आनी श्री लावू गावस पुलीस हवलदार हांणी सत्रांत मार्गदर्शन केलें। तांणी विद्यार्थ्यांक फिशिंग, वळख चोरी आनी सायबर गुन्यांव सारकिल्या प्रचलीत ऑनलायन धोके कशे वळखुचे हाचेर शिक्षण दिलें। घटमूट पासवर्ड वापरप आनी गुप्तताय मांडावळ वेवस्थापन करप सारकिले वेवहारीक सुरक्षा उपाय चालीक लावप आनी म्हायती तंत्रज्ञान कायद्या खाला कायदेशीर चौकटी समजून घेवप हाका लागून सत्र चड प्रभावी आनी प्रासंगीक करपा खातीर वक्त्यांनी वास्तव जिणेंतले केस स्टडी आनी उदाहरणां सांगलीं, जाका लागून विद्यार्थ्यां कडेन संवाद वाडलो। आनी इतल्यान दुर्गाप्रसाद पै हांणी बरोवन धाडिल्लें हें फोंडा तालुका खातीरचें जिल्ला वार्तापत्र सोंपलें।
नमस्कार.